आमोगा चा बाबू इनी नो एक फॅमिली आयली आनी तीं भुरगीं भायर तानो आयली म्हणटात मम्मीक इल्ली पडकाणी म्हणून पडकाणी आनी ते केशे लूज मोशन म्हणून रावाना मस्त थेंब जालो एक 4 म्हयने जाले अशें जावं न्हू देखून आमी एक अर्जंट आयल्या म्हणून थोडे फावटी समजता थोडे फावटी आळशें जाता पडकाणी बारी पडकाणी बारी पडकाणी बारी पडकाणी म्हणून देखून कित्याक पडकाणी म्हणून पळयल्यार खंयचेंय कारणाक ना तूं थंय घातली गी हें घातली गी खाणांत गी म्हणून पुराय चॅक केलें खाणांत म्हणून आमकां दिसून येवं ना आजे तिणें खंयचें खाण पयलें केलां आतां हें त्या खाणांत न्ही तें खाण दिनांतल्यार तिका जा हें पडकाणी जाता मागीर कितें गी म्हणून मागीर कितें म्हळ्यार ती एक अशें चिंतना प्रमाणे तिका एक खोली बोगणां म्हणी आसात गी ह्या काले म्हणी आशा तिची बागानांतली काळजांत आल्यार पडकाणी जाता आशा दोन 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 आनी क्या दाळां गे बळ्ळें अशें जाता आनी त्या झाडां जावन तशें म्हणी चलां गी म्हणून पळया म्हणून मोगाच्यान ही पडकाणीचें मूळ कितें खंय धांवन ही पडकाणी आयली म्हूण कळना थोडे फावटी ही पडकाणी आयल्या पडकाणी खंय धांवन आयली ती कशी आयली कळना देखून ह्या पडकाणीचें मूळ कितें गे सोदून वेताना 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 तें गी हें गी हें गी तें गी म्हूण पळोवन आतां गायरां आयकल्लीं गी थोडीं गायरां आयकल्यान गायरां आयकल्या वरवीं अशें गी ह्या दुयेक काजार जाल्ल्या उपरांत अशें गी ह्या खंयच्या रितीन गी म्हणून कळना मागीर पळयताना खालें म्हळ्यार शेजारा तांच्या सयऱ्यांनी नंडेच्या घरच्यांनी वयल्या घरच्यांनी आनी तांणी एक नवें घर बांदलां आनी ह्या नव्या घर वचून घर व्हंकलाच्या उपरांत मायक पडकाणी घर व्हंकलाच्या उपरांत आमचें घर हे बांदून आतां 3 वर्सां जालीं आमचें हांवें 4 BHK 4 बॅडरूमां आसात वयर 2 बॅडरूमां आसात आनी सकयल 2 बॅडरूमां हॉल आसा किचन आसा तांचे नवे घरा 4 बॅडरूमां थंय वचून आयल्या उपरांत तिका खालें जालें गी म्हणून तांणी 4 BHKचें घर बांदलां पूण थंय खालें म्हळ्यार ही घर घरोकला गेल्ली आनी बरें करून पळोवन आयली तांचें घर बरें करून पळयलां वयर आनी प्रसमांक करून पळयलां तिणें आनी घर पळयताना खालें पळयलां म्हळ्यार तिणें तांचें किचन व्हडलें किचन आनी वर्क एरिया व्हडलो आसा आमणीच्या मांड्या गेलें तांणी म्हळें वर्क एरिया व्हडलो दवरला आमी किचन व्हडलो दवरला म्हूण आतां नंडेच्या घरा वर्क एरिया तांणी व्हडल्यांक केलां किचन व्हडल्यांक केलां म्हणी कापडकाणी येता कापडकाणी एका वर्क एरिया काल्याक पोरणें घर फाटल्यान येता सगळें घर तूं वर्क एरिया एका पोरण्या नोळ्यांचें घर भुरग्यांनी तशें दवरलां ते त्या घरा तांणी खालें जाल्यार करूं तूं तें घर तशें येता आनी एका तांच्या घरा आयलो बाय आनी इल्लोसो व्हड जागो दवरलो आनी किचन इल्लें व्हडलें म्हणून किचनार रांदचें जेवंक रावंक न्हिदोंक बसोंक उठोंक सगळो दिसाचें आमी किचनांत गी ना पूण एका तूच एक खोप येवन गेला किचनांत तशें म्हणून एक कोली पडकाणी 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 म्हणून ना मागीर आमी त्या नव्या घरा गेल्यो तांच्या घरा वचून येतना तांकां न्हीद ना तांकां न्हीद ना हांगा एका पडकाणी त्या घरच्यांक न्हीद ना कित्या म्हळ्यार आमी पळयता आतां गर्वकलाक थोडीं दनपारां येतात गर्वकलाक जेवणाक आनी पुरा गर्वकलाक येतात आनी दनपारां जेवणाक येतात तीं जेवतात घर पळयता चलतात तांचें तितलें आसना थोडे हें दनपारां येनात सांजेर येतात घर पळोवंक आनी पळय म्हणून सांजे च्या पिवन आनी पुरा करून येतात आनी ते वाडे आनी पोडी खावन आनी पुरा हे पोडी वाडे केल्ल्यान चिल्ली उपाद राहत ताण ती म्हणटात काले म्हळ्यार हें बागेली लिशन जाय जें आलें हें बागेलिल्लें लक्षण ना हें बागील तेणें आसच्या बदला केन्ना आलें जाल्यार भोव बरें म्हणून सांगता हें बागील अशें आसा जें आलें तशें आसा जें आलें म्हूण सांगतात त्या दाळां हांकां घालतालो हें बागील तेणें आसा जें अशें आसा जें म्हणटाना हांकां घर ओकलां आमचें घर आतां काल जाता गी कितें जाता गी आतां तशें म्हणून न्ही हांकां देखून घर बांदिल्ल्यांक थोडे दूख दिवन ती केशी खत दिवचे आसात आनी तें घरत तें घर पळया गी तें घर वचून जालो घर वकलां मागीर तांकां तकली उण पोरणें घर आसलें दिशें तें काण तें घर आदी मागांच्यो वण्टी पुरा फुटुल्ल्यो नोळ्यांचें घर आतां येदो व्हडलें घर बांदलां जाल्यार न्हीद पडना न्हीद पडना कित्याक म्हळ्यार आमच्या घर आनी आनी काल जाता गी आपा शाकुणां गी म्हणून तांचे एक राटा वळटात देखून घर बांदिल्ल्यांक तकली उण करी जाता थोडे पटी आनी ती पळोवंक गेल्ल्यांक फुडकाणी जाता देखून देवान राखाजें आमकां ह्या परिस्थितींत हांव देवान राखाजें म्हणून आमकां भोगता मोगाच्या न्हू देखून पळया आतां आमकां सांगता मुनयांच्या ग्रंथांत एक आमकां सांगता खालें म्हळ्यार मुनयांच्या ग्रंथा अध्याय 14:20-9 सांगता म्हळ्यार एवरी वन शूड बी क्वीक
to listen. Everyone should be quick to listen. Slow to speak. Slow to speak. And very, very slow to blame. Very, very slow to get angry. Kelleng tum kaale mnu. Muniyacha grandu Proverb chapter 14 verse 29 sangta. 14:29 sangta. Kaale mnu. Everyone should be quick to listen. Mnu. Horiyaklani aikwongku pradhan daje. Aikwong chanthi interest kaneje. ऊलों को निदान कर जे आम्ही आम्ही काल करता हूँ ऊलों को प्रदान देता हूँ आई कोंग निदान देता हूँ आई कला रे कल ना थलना कोणे कान संग लाई कोण मंडे अंदोर ले आम ची नीद गेली कोणे के तंचे वर्क करियो वडले मन संगले किचन वडले मन संगले तुम चलान मन संगले पढ़ करने सुर दाली देखो ना आई कोण चे आम्ही ऊलों को एक्शन काणून झाले अंत मुझ्या भुरग्यांनी लहान केलं ब्लेम करून सुरू केलं मुझ्या भुरग्यांनी आणि 2 वर्षां रवी येता आली म्हणून आता नव्या घराक ताणी रीण काढला ताणी म्हणाली म्हाका आणखी 30 लाख भरूंक आसा मग आमच्या घरा भुरग्यांनी म्हणले मग आम्ही 4 वर्सां पहिले बनलं काय रीण ना काय रीण ना जाल्यार पळय पडकाणी पडकाणी देखून मोगाच्या न्हू आता पळया देवाचे उतार सांगता म्हणयाच्या घरात अध्याय 14:20-9 सांगता खाले म्हणल्यार आम्ही आयकोंक प्रधान जायचे प्रधान आयकोंक प्रधान प्रधान घडये भितर आमी आयकाचे घडये भितर आमी आयकाचे हुशार जायचे आयकोंक आयकोंक आशा आसाचे उलोवंक आमी निदान करचे निदोंक निदान म्हळ्यार निदान म्हळ्यार निदान उलयनातल्यार तुवंडी आयकाचे परत कितें म्हणटात की म्हणून आयकोन नियाळ करचे आनी कोणाकी दुर्सनाय स्लो टू ब्लेम दुर्सोंक आज कोणें घालें म्हळ्यार दुर्साचे जाल्यार 3 महिने वचून दित मागीर दुर्सया तेदो आमकां खोल विशय सभांक कळटा आयकल्या तक्षण दुर्सोंक वचा न्हय आमी बिलकूल दुर्सनाय आनी राग आमकां येवंक न्हू ताणें म्हळ्यार म्हूण राग येवं नजो राग बिलकूल येवं नजो आमकां बिलकूल राग येवं नजो राग येनातल्या बरी आमी पळोवंक कर काडायचे थांतू आमकां समाधान मेळचें पडकांनी वेची थांतू न्हीद पडची थांतू कोणाकच तुवें राग येवं नजो कोणाकच आमी दुर्सान ब्लेम करूं नजो आनी आयकोंक हुशार जायचे आयकोंक आयकोंक आमी वेगळे कोणें सांगतना आमी आयकोंक रेडी जायचे आयकोंक रेडी जायचे आनी उलोवंक निदान उलोवंक स्पीक निदान करचें निदान म्हळ्यार 1-2 हप्ते वचून दी 1-3 हप्ते गेल्यार उलोवंक तूं फाटीक करचें उलोवंक फाटी आयकोंक फुडें हुशार तशें जिवीत मोगाचें आमचें कसलें खासाना जिवीत असलें तें आपूण एक लायकना अप्स एंड डावन्स हाडटा एप्स एंड फ्लो म्हणटात आमचें लायफ आवर लायफ हॅज एप्स एंड फ्लो हॅब एंड फ्लो हॅब एंड फ्लो म्हणटात आमी वय देखून मोगाचें आमी आयकोंक हुशार जायचें आनी वयर सकला येताना देव म्हणटा थोडे पटी देवाक जाय आमी थोडे पटी वेगी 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 मुखार वचाचे थोडे पटी आमी वेगी मुखार वचाचे हें देवाक जाय वेगी मुखार वचाचे मागीर कारणां करचें म्हळ्यार थोडे पटी आमचें जिवन स्लो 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 आसता तें अप्स एंड डावन वयर सकला जिवीत वयर सकला म्हळ्यार थोडे पटी जिवन वेगी वयता थोडे पटी स्लो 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 डावन जाता कांय केल्लें आमी आतां धरलें वेगी मेळना काम वेगी मेळना थोडे टी काम आमी क्विक मेळटा वो समृद्धी वेगी येता बरो फळ वेगी येता थोडे कितलें काम केल्या खाली केल्यार आमकां बरें वेगी आमकां मेळना आशिल्लें मेळना थोडे आशिल्लें कुडलें मेळटा थोडे आशिल्लें मागिल्लें निदान मेळटा हें जिवितांत वयर सकला आसतात हें सारी सामान्य सर्वे सामान्य आमी देखून मोगाचें न्हू आतां आमी पळया आमी आमच्या दिदीन पळयलां आतां घर एक बरें घर आसलें बरें इनकम आसलें तांकां घरांत बरें इनकमी आसलें आनी घरें तें बरें कर चलोवन आसलें 3.5 एकरे तातूंत सगोळी आसली इल्लीशी तोट आसलें मडी माड आसलें तशें आनी एक आंगडी वर बीन तें जालें त्या जाग्यार एक आंगड आसली बरी पळयता आंगडी वर ताणी इल्लें लोतू तातूंत ग्रास तांकां बरो मेळो आसलो बरो वेपार आसलो आनी बरें ताका समृद्धी जाली तातूंत समृद्धी जाली आतां समृद्धी जाल्या उपरांत आतां वेगी तें वेगी कोणें कालें म्हळें बीद आसा तें आतां तेन्ना बीद आसा म्हण हांवें आज म्हणसर बीद कालें म्हण कोणा विचारल्यार कोणी सांगना तेन्ना बीद येता खंय तातूंत बीद येता म्हण ताणें विकून सोडलां जागो पयलीं हर एक आक्यांक येताली आतां बीद आसा विकचें म्हूण कोणें सांगलें म्हूण सांगो न्हू आतां तें जागो विकून सोडलें एक घर नाका तुमकां बीद आसा तांकां तांचो दोश आसा वो दोश आसा तो दोश आसा तें बीद आसा वीक म्हणून आनी विकून सोडलां विकून सोडून एका दुसऱ्या जाग्यार गेल्यांत वो 3.5 एकरो जागो कृशी केल्लो वांटो मेळ्ळो देखून पळया कोणें सांगलें म्हणून कुडलें निदान करूं ना प्रदान केलें कार्यम प्रदान करून सोडलें
देखून उल आयली थंड उलयो केलें गेलो आयकोन ओगे रावले निदान केलें जाल्यार तांकां बीज आसा गे सोदून काडलें जाल्यार मागण्यांक पळयलें जाल्यार ती बीज आसा गे म्हूण बीज आसा म्हणून कुडलें म्हूण बीज म्हळ्यार खालें म्हळ्यार फॅक्ट्स तांकां एकत्य करतना फॅक्ट्स नात फॅक्ट्स म्हळ्यार कोलो विशय ताणें सोदून काडचे आलो मागण्याच्या मनशा लागीं विचारना या गोत्त आसा लागीं विचारना वो खोल विशय कोलो वो कोलो विशय म्हणून ताणी पळोवंक ती वसोनात ताणी जल्दी एक्शन काडलें विकून सोडलें देखून देखून मगाच्या आनी एक तशें जाल्ल्या बरी एक सेरीक आयली ती बरी सेरीक ही कोण हेंगे खालें सांगलें म्हणून सांग कुडलो फोन काडले आमी जायना तुमी आमकां नाका आमी मुखार वचना आमकां इंट्रस्ट ना म्हूण सांगून सोडलें केवलो विशय ताणी एकल्यान सांगलें म्हणून ती बऱ्याक सांगतात की वायटाक सांगतात की निदान करया चार जाण अडीसान पळया खांय ना फोन करून जालें तेन्ना काय म्हळ्यार जायत म्हळें आनी एका चेडवा आनी एकल्या तांणी उतार दिलें तांची सेरी घट जाली आनी तांचे काजारी जावन जालें आं तांकां कळोवन येता ती बरी आमकां मोस केलो म्हूण आतां रडोन फायदा आगे आतां दूख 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 तेखेन आमसोर आमसोर कुडलें आमसोर क्वीक क्वीक जेजो निदान कर म्हणा एक्शन काडूंक निदान करा आयकूंक आयकूंक जल्दी करा आयका कोणें सांगलें आयका सोदून काड तुमी फॅक्ट्स निदान करा उलोवंक आनी उलोवंक फास्ट केलें नाका म्हूण फोन काडल्या सांगून जालें ते नाका आमकां नाका आमकां इंट्रस्ट ना आमकां सामान नाका आमी आसता सोडटा तुमी मुखार वचो नाका तें बंद करा म्हूण जालें बंद जालें देखून मूव स्लोली नॉट मूव क्विकली मूव स्लोली निदान करा म्हणून आमसर नाका तें वेगळें वचो नाका तें निदान करा म्हणून सेरीक सोडली आमसर केलो बोगणांचेर रावा नाका म्हूण देवाचे उतार सांगता बोगणांचेर रावली बोगणांचेर बोगणांचेर रावली आनी सकाळी पाड जावन गेलें मोगाच्यानो पाड जावन गेलें देखून मोगाच्यानो आमकां जेजूकान देवकान सांगता आमचे देव आमकां सांगता देवकान सांगता म्हळ्यार देवाक जाय थोडे फटी आमचें जिवीत स्लो येचें समटायम्स गॉड वॉन्ट्स टू मूव क्विकली समटायम्स स्लोली थोडे फटी वेगीन आमी वचाचें थोडें कामां आमी वेगीन करचें थोडीं कामां आमी निदान करचें वेगीन कामां आयकोवचें वेगीन आयकाचें कोण कान सांगता आयकाचें आयकाचें आमी पूण उलोवंक निदान करचें स्लो डावन करचें देखून आमी निदान जाल्यार स्लो डावन जाल्यार आमकां फॅक्ट्स मेळटात ह्या विशयांत आमकां विशय मेळटात येरां सांगतात आनी हें समानी हें सारकें म्हूण आमकां कळटा विशय कळटा आयकतना आयकतना स्लो डावन जाल्यार आमसर करून जाल्यार आमकां फॅक्ट्स मेळनात फॅक्ट्स मेळनात फॅक्ट्स म्हळ्यार विशय मेळनात सगळे विशय नातल्या वेळी निर्धार करून दवरना पूण मोगाच्यान आमी दारबाई पळया आमचे टी व्ही पळया आमची संस्कृती पळया आमी आमची संस्कृतीक आराधन करता काल्याक म्हळ्यार इम्पल्सीव तुका कळलें अशें कुडलें कन सोडिचें इम्पल्सीव जाय म्हणलें जायजत थोड्यो भुरग्यांचें कळलें हट्ट पळया तें हट्ट खंय थांबून आयलें आं जेरी आनी टॉमी आनी जेरी टॉम आनी जेरी टॉम आनी जेरी ल्हान थावन पळोवन थांब तूं वेरी इम्पल्सीव तुका जाय जाल्यार तूं कर सोडटात देखून आमची भुरगीं तें पळोवन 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 जाय जाल्यार जाय जाता आशिल्ल्यान जाय जाता जाय म्हणून कळ्ळ्याक जाणा आंडीत म्हणून नातलो कोलो गालटो घरांत रावचें म्हणून न मागीर काल म्हळ्यार स्पॉन्टेनिटी स्पॉन्टेनियस म्हळ्यार कूडलें तक्षणां तक्षणां जायचें म्हणून ह्या तो इम्पल्सीव म्हळ्यार जाय म्हणलें करंत काणें आनी स्पॉन्टेनिटी कुडलें तूं उलय कुडलें तूं कर म्हळ्ळ्याक आमची संस्कृती आराधन करता वैभवीकरण करता वैभवीकरण सगळ्यान तशें करचें म्हूण पूण देवाचें उतार सांगता तशें करना इम्पल्सिवनस बरें न्ही स्पॉन्टेनिटी कुडलें आयलें मोतीक आयलें तक्षांत करून सोडचें न्ही राखोन निदान कर म्हूण सांगता हां देखून तूं स्पर ऑफ द मोमेंट डिसिजन करिनाका म्हणून आं देखून तूं कालें करचें म्हूण सांगता स्पर ऑफ द मोमेंट डिसिजन्स आं त्यो संस्कृतीक खालें हांव सांगता तुज्या मोतीक आयले कशें निर्धार करून सोड आतां येत कडेन निर्धार कर पयशे काड आनी तांत घाल पयशे काड आनी तूं घाल आनी पयशे काडले तांत घाले पयशे काडले ह्यांत घाले ह्या कंपनीन घाले त्या शहरांत घाले आनी ह्या सगळ्या थोड्यांत ताणी पुरा घालून जाले ते पयशे इन्शुरंस आय इन्शुरंस ते इन्शुरंस रेडी आसा तितले गला इतले डबल जाता तितले गला तितले डबल जाता पंदा एक लायन बरयल्या ती वाशी ना आमी खंय गुळगो जालें जाल्यार आमी जबाबदार न्ही म्हणून पळोवप बरयलां पंदा ताचेर तुवें सायन घालून जाली मागीर तुका ना आळे बरयलां तें कंडिशनां बरयलांत गुळुंकू गुळुंकू आतां आसाली ना बड्डी ना लाभाय ना कांय येना आसाली ना आतां तुका कांय येना पळय आमी खंय बुडल्या पळय खंय येता पळय आमची
ही संस्कृती आतां आसा. म्हळ्यार तुका तक्षण इम्पल्सीव जायची, इम्पल्सीव म्हळ्यार जाय म्हळ्यार जायचे तातांत कन्फ्यूज कुडले जायचे म्हणून. मागीर मागीर काल म्हळ्यार स्पॉन्टेनियसली आयल्या फुडले तुवें डिसिजन अनिर्धारकांकडे जे म्हणून स्पर ऑफ द मोमेंट डिसिजन्स आर रायट म्हणून आमची संस्कृती सांगता. असो करता सांगता टी व्ही आनी प्रगला तुवें चेडून डिसिजन खाण येयलें नवऱ्या सोडल्यान गेलें आं तेच्यारक्यान परत म्हणजे डिसिजन खण येयलें व्हंकलेक सोडलें इतलें बरें चेडूं काल एक लाण विशयता काल गुतना चेडवा सोडलें आनी तो सोल ते डिवोर्स येवन गेलो. पळया आयज आमची संस्कृती पळया कशें म्हणून देखून हांव मोगाच्या न्हू गॅट लेवल जाल्यार बरें गॅट लेवल जावंक प्रयत्न करचे म्हणून देवाचे उतार पवित पुस्तक सांगता. देखून पवित पुस्तकान सांगलां पवित पुस्तक सांगता म्हळ्यार तुजें काळजाचेर युअर हार्ट इज डिसीटफूल अँड व्हेरी विकेड म्हूण सांगता. देवाचे उतार थोडे फटी आमचें काळीज डिसीटफूल मोस करता, आमचें काळीज आमकां मोस करता. थोडे फटी आमचें काळीज आमकां खाल्यार म्हळ्यार वंचन करता. आमचें काळीज म्हजें तो बगणें वंचन करता तशें न्ही, म्हाका अशें बगता, म्हाका पाड म्हूण बगता, ती समानांत म्हूण बगता, ती म्हाका आदार दिनात म्हूण बगता, ती म्हाका सपोर्ट करनात म्हूण बगता, ती म्हज्या सांगता वचनांत म्हूण बगता, म्हज्या विरोधाचो हांव बगता. नाना तरांची बगणां येतात आनी बगणां येताना घालें म्हणटा म्हळ्यार हांव घालून ती म्हाका वायट करतात म्हूण बगता. म्हाका बगचें हीं बोगणां केदाळे काळीज काळजाचीं बोगणां वायट थोडे फटी थोडीं बोगणां सडावत. देखून तुजें काळीज थोडे फटी तुकाच वंचन करचें संदर्भ आसात म्हूण सांगता. जेरमायाच्या ग्रंथांत प्रोफेसर जेरमायाच्या ग्रंथ 17:9 श्लोक 17:9 जेरमाया 17:9 सांगता तुज्या काळजाचेर तूं सड्ड भार घालनाका घालनाका. तुज्या फिलिंग्स थोडे फटी तुका रॉंग डिरेक्शन हांव करता, ती तशी ना तूं चिंताय ती तशी अशें म्हणून. मागीर थोडे फटी तुवें पयशे हांव तूं घालया म्हूण तुका बगता, ह्या शहरांत घालया बगता, तेदार तूं पयशे व्हरतायन थंय घालताय, ह्या इन्शुरंसांत घालया म्हणटाय पुरा व्हरून थंय घालय आनी तुका बगल्या विकली आतां निर्धारांत. देखून मोगाच्या न्हू मुद्दो देखून मोगाच्या न्हू तुजी बोगणां फिलिंग्स आनी तुज्या काळजाचेर तुवें बार घालून पुरा डिसिजनां काणून उजो रॉंग डिरेक्शन दिवची आसा. सो रिलाय ऑन द ट्रूथ सताचेर तुवें तुजे जिणी बांदून हाडिचें तुजें डिसिजन तुवें करचें निर्धार सताचेर सत मेळटा म्हणसर तुवें राखाचें. मुनियांच्या ग्रंथांत 18:13 प्रोवर्ब्स 18:13 सांगता सत कळी जावच्या पयलें निर्धार करचें पिशें पावण. सत कळी जावच्या पयलें निर्धार करचें पिशें पावण. आतां ती सेरीक आयली, ताणें सेरीक नाका म्हणून फोन काडलें आनी तर कोणें सांगलें म्हणून आनी आमकां नाका म्हणून बोगलें. आतां सुरसुट्टा तितलीं बरीं मनशां ताणीं आमच्या घरा आयलीं उलयलीं बरीं मनशां आमी कुडलें फोन काडल्यान तांचे कडेन तें सांगलें आतां आमकां पश्चाताप पावता आतां सेरीक मेळना तितली बरी मेळना आतां ताच्याक बरी मेळचें म्हणून वत धाडटात. एक की तितली बरी खंय मेळटा मेळना. देखून सगळीं फॅक्ट्स मेळच्या पयलें तूं सोसनीक जा, सोसनीकाय गरजेची तूं स्मार्ट जाताय स्मार्ट जाताय. देवाचे उतार सांगता सत कळी जावच्या पयलें निर्धार काणूचें पिशें पावण. सत कळी जावच्या पयलें फोन करून उलोवचें पिशें पावण. तुका सत कळी जावं दी चार जाणां कडेन विचार, चार जाणांनी सांगताना कळटा तुका, चार जाणांनी तशेंच म्हणलें म्हणलें एकल्यान एक तर सांगलें आनी एकल्यान आनी एक तर सांगलें तें जालें तें सत म्हूण कळना. देखून सत म्हूण कळचें जाल्यार आळे तो घरा गेटी कडेन आसतना माड आसा तें घर आनी एकलो सांगता गेटी कडेन तो माड आसा तें घर म्हणून, एकलो सांगता गेटी कडेन तांब्यार उका म्हणून. आतां कोणाचें पातयेन समान जायना. देखून त्या गाणी कसलेक म्हळें जाल्यार गेटी कडेन माड आसा आंब्यार उकणी म्हळ्यार त्या गड्या गेटी कडेन माड आसल्या घरा भितर तुवें वशेत म्हळ्यार त्या गाजाण्यान सांगलां सत. एकलो माड आसा म्हणटा, एकलो आंब्यार उको आसा म्हणटा, एकलो पणसाचो रुको आसा म्हणटा तर कळना आमकां. देखून फॅक्ट्स सांगता खाणचें बरें विशय विशय ह्यो विशय चार पांच जाण हाडी विसरून समजचे. देखून त्यो धरून सोसनीकाय आमकां निदान करी सांगता सोसनीकाय जाय. सोसनीकाय म्हळ्यार निर्धार खाणूंक म्हाका फॅक्ट्स जाय म्हणून निदान करचें. हांव जाप दिन आयकतां सगळें आयकतां ताका सोसनीकाय म्हणजे सगळ्यान सांगलें आयकतां उलोवंक म्हाका सत कळाचें निदान जाता. तुज्या निर्धार बोगणाचेर रावं नाका, तुज्या निर्धार पळय तुज्या निर्धार बोगणाचेर रावय नाका. तुजे निर्धार बोगणाचेर तूं घेनाका, वेळ घे सत कळा सर मागीर निर्धार घे. तांकां नाका म्हणूंक हें घर इकूंक बीज आसा म्हणून तें घर सोडूंक आनी दुसऱ्या उण्या मला इकूंक आनी पुरा मागीर निर्धार घे तूं मागीर निर्धार घे वेळ घे सत समजो कितें घे म्हणून.
आतां थंय आयलीं आनी एक घरचीं आयलीं, आमी खाणें येता तें घर म्हणाली, आमी खाणें या तें घर बरें चडेचें नेकरो. ह्या घरांत तीं वयर आयिल्लीं, ह्या घरांत भुरगीं शिकिल्लीं, ह्या घरांत हांव तीं भुरगीं आतां एकलो शिपार गेलां आनी एकलो पूत लंडन आसा, ह्या घरांत हांव तूं तदा बी जाली जाल्यार तांकां वचोंक जाता तेंगी, देवाचें बेसांव नासल्यार कर तेंगी तुमी दोळे जांपून खाणें या म्हूण. आतां तीं भुरगीं आयलीं, ताणें हांगर तीन चल येतात घर सांग आनी सांगल्या रेटीक दिवन खाणें येलो, सवाय एकलो आनी रेट येना म्हणून पळया गी. देखून मूव स्लोली वेन यू आर हर्ट एंड हँग्री. परतून परतून तशेंत तुका हर्ट जाल्ल्या वेळार, तुका दुखल्या वेळार, काळीज दुखल्या वेळार, तुका राग आयल्ल्या वेळार स्लोली वच कोणा कडेन तूं सडावत उलोवंक वचनाका तांच्या त्या विशयंत. तूं अपसेट जाल्ल्या वेळी तूं रियॅक्टच करनाका, तुका अपसेट जाला येता तांणी तशें म्हळें अशें म्हळें म्हूण तुका अपसेट जालां. देखून तूं ह्या अपसेट जाल्ल्या वेळार रियॅक्ट करनाका, रियॅक्ट करना, बिलकूल रियॅक्ट करनाका, रियॅक्ट करनाका, कांय म्हणूंक वचनाका, कांय एक्शन काणे नाका. समजणेन समजणेन उलोवं उलय, समजणेनी समजणी नासतना उलय नाका, समजून घे सगळे. जेम्साच्या पत्रान पयलो अध्याय 19वो श्लोक सांगता, जेम्साच्या पत्रान अध्याय 19वो श्लोक कितें म्हणटा म्हळ्यार, आयकूंक प्रदान कर, उलोवंक निदान कर, तेन्ना रागाक स्लो करताय तूं, रागाक स्लो जाताय तूं, राग स्लो जाता. देखून वेगळे रागार जाता हांव, कित्याक उलोवंक वेगळीं केल्या वेळार राग येता आमकां, आयकल्या तो क्षण उलोवंक सुरू करता हांव, आमी रागार जाता हांव. जायतीं डिवोर्साच्या डिवोर्सा म्हणसर येतात, कित्याक डिवोर्स करतात तीं, म्हळ्यार आयकल्या तक्षण उलोवंक सुरू केलें, कोणें खालें सांगलें उलोवंक सुरू केलें, उलय पतीन पतिनेच्या विशयान कोणें आयकलें उलोवंक सुरू केलो, घरा आयलो उलयलो, तशेंच पतिनेनी न्हवऱ्याच्या विशयान कोणें खालें सांगलें उलोवंक सुरू केलें आनी राग आयलो सड सड जालें. देखून देवाचे उतार पयत पुस्तक वाचता वाचल्यार आमकां कळटा, जेम्स जाकोब अध्याय 1:19 सांगता, उलोवंक प्रदान करिनाका, उलोवंक निदान कर, आयकूंक प्रदान कर, रागाक स्लो जा, निदान कर. देखून निदान रागाक निदान करिना ये, रागाक आमी प्रदान करिना ये, निदानार ये. देखून राग आयल्यार खस्त दूख हाडटा, हर्ट फिलींग हाडटा, पेनफूल फिलींग्स हाडटा. राग आयल्यार खस्त दूख आमच्या जिणेक हाडटा. वेगळी रागार जाता हांव, वेगळी रागार जाता हांव आमी. देखून मोगाच्या न्हू मुणयांच्या ग्रंथांत 15:18 सांगता, लुजींग युअर टेंपर कॉजस हार्म, म्हळ्यार तुजो टेंपर, तुजो टेंपर, तुजो राग, तुका राग आयल्यार तुका तें बादाक करता, बादाक करता. स्टेईंग काम, थंड रावल्यार आर्ग्युमेंट सेटल जाता बायले न्हवऱ्या मदें, घरांत कुटुंबांत सेसंबरां, वगेत राव, काम रावचें, कोणी खालें म्हणून आयकून वगेत रावल्यार तुजे आर्ग्युमेंट वाद विवाद पुराय थंड जाता, सेटल जाता, तुजे वाद करूंक कोणी येनात. इस्कॉलान टिचरां बारीक बरें थोडें आयकून वगेत रावल्यार आयकाचें पुरा आनी वगेत रावचें. काम करच्या जाग्यार ऑफिसरांक, नर्सांक, हॉस्पिटलांत नर्सांक ताणें आयकून वगेत रावचें, तें समान हें समान ती पेशंट तशें हें पेशंट वखद वगेत रावचें, आयकून तुजें काम करून वच. त्या तर आयकून वगेत रावलो उलोवचें उणें केलें जाल्यार सगळें आर्ग्युमेंट सेटल जाता. काम करचें ऑफिसांत, तुवें काम करच्या जाग्यार ती तुवें आयकाचें पूर आनी वगेत रावचें, खंयचें रियॅक्शन दाखोवन जो थोडो तेंप फॅक्ट्स मेळटा तुका. देवत मनीस जतनायेन चिंता करता, जतनायेन चिंतून येतात, चिंतात ते, चिंतात जतनायेन, कॅरफुली थिंकींग, जतनायेन ते चिंतात, चिंतात जतनायेन, चिंतात कॅरफुली चिंतून वेतात वगी न्ही, ते चिंतात. देखून कॅरफुली चिंतात, देखून ते उलोवंक पयले करनात, उलोवंक निदान करतात. देखून मोत कॅरफुली म्हण, देवत मनीस मोत दोंडयतात, तांचे मोत दोंता म्हणटात देवत मनशांचे, गॉडली पीपल, गॉडली पीपल, मागण्याचे मनीस. तूं घरा मागणी करची थोडी आवय बापाय आहात, ती मोत तांची दोंता, तोंड रावता, मोत दोंडटा, तोंड रावता, मोत दवाजे, तोंड रावाजे, जैत तुजें जाता, जैत तुजें जाता. देखून आमी थोडो हांव तो उलयता, चडान चड उलयता मगाच्या न्हू. देखून आमी चड उलयल्या वेळार कितें जाता म्हळ्यार, आमी चड उलयल्या वेळार मोत मोतू रावता, तोंड दवता, तशें न्ही, तोंड दवाजे,
तोंड रवाजे मोत दवाजे मोत दवाजे मोत दवाजे चिंतीजे सड्डे चिंतून चिंतून आमी उलयजे वय थोडे वटी आमकां भोगता राग हर्ट डिप्रेशन आमकां भोगता हें जिणेचें एक वांटो जावन येता. थोडे फटी राग हर्ट फिलींग डिसअपॉयंटमेंट आनी डिप्रेशन जिणेचें वांटो आसा. तशें जाताना निदान जायचें स्लो डावन जायचें आमी आमी स्लो डावन जायचें म्हळ्यार बगूंक उलोवंक आनी कितें करूंक निर्धार करूंक आनी म्हळ्यार स्लो जायचें म्हणटा देवाचे उतार. देखून आमी स्लो जावया अशें जर राग येताना हर्ट फिलींग जाताना डिप्रेशन जाताना आमी स्लो जावया स्लो जावया खंयचें निर्धार करूंक स्लो जावया निर्धार करचें नाका उलोवंक येरांक दुरसोवंक निदान जावया आमचो राग काडूंक निदान जावया. मोगाचे न्हू एकल्याक 8,000 रुपया 8,000 dirhams 8,000 dirhams काम दुबयांत ताका सांबाळलो 8,000 आसुल्लो बरें काम ताचे कंपनींत. वय कोण हेंगे सांगले 9,000 म्हणून हांगा ताणें एकलो सोण गेल्लो त्या कंपनीक गेल्लो ताणें हाका बणायलें बरें घर बणायलें 9,000 मेळटा म्हणून आनी इंटरव्यू जाली वो गेलो आनी थंय गेलो त्या कंपनीक रिकलो. हांगा आमी आमी सांगलें वचनाका सोडनाका ही कंपनी बरी 8,000 1,000 खातीर वचनाका म्हूण 8,000 म्हळ्यार 8,000 म्हळ्यार 1,60,000 जालो वो 9,000 म्हणून 1,80,000 1,80,000 1,80,000 मेळटा तिंडियाचे म्हणून काल 20,000 डिफरंसा खातीर हांगा म्हाका प्रमोशन दिवन आमी राग आयलो आनी एकल्याक प्रमोशन दिलां म्हाका दिवना म्हणून ताका 1,000 रुपया चड येयल्यात अहलें प्रमोशन काल्याक तिके निदान जातालोय मागीर मेळटालें प्रमोशन वो सोडलो आनी त्या कंपनीक रिकलोत रिकलोत गेलोत वचून दोन परवां कोरोनाच्या वेळार ही कंपनी बरी दिता तांचो सांबाळ आल्या बरी दिता तांचो त्या नव्या कंपनीक कोरोना आयलें 19th 20th आनी सांबाळ उणो केलो कट केलो हाचें कामांतलो एक काडलो. आतां 2 वर्सां हांगा आसुल्लो जाल्यार 1.5 लाखां ताका 160 मेळटा 1.5 लाखाच्या चड सांबाळ आसुल्लो 1.5 लाख मेळटालो सगळें वर्सांनी कंपनीन काम तांकां पयशे दिवनात 1.5 लाखां लेखन 12 म्हयन्यांक कितलो जालो वगडयलो पळय गेल्लो 20,000 आशेक त्या कंपनीक वचून 1.5 लाखच म्हयन्या वगडोवन आयलो आतां कामूच गेलें कांय मेळना त्या कंपनीन तांकां मेळचें आसलें कांय मेळना ह्या कंपनीन तालो जाल्यार कितलें मेळटालें ताका तशें थंय जावन गेलें देखून मोस जावन गेलो आतां आमचो राणू येणा दुसऱ्यांचे आयकून ॲक्शन कुडल्या काणून इल्लेशें थंय फॅक्स ही कंपनीक कळली आमी येची ना सांबाळ मात पळयलो गेलो कंपनीक कळली देखून कंपनीक पळोवन तर रावलो जाल्यार निदान स्लो डावन जायचें म्हण देव आमकां सांगता. मुणयेच्या ग्रंथांत अध्याय सोद्दा श्लोक 20 आनी 9 14:19-29 प्रोवर्ब्स 14:29 सांगता स्वस्तिकाय तुज्या जिणेक अर्थ हाडटा तुज्या जिणेक अर्थ हाडटा काल अर्थ दिता तुज्या जिणेक स्वस्तिकाय अर्थ हाडटा अंडरस्टँडींग हाडटा हर एक आसा तिचें स्वस्तिकाय आतां अशें घडलें घडीत घडलें तूं खंयचें एक्शन काणयनाय तूं एक्शन काणूंक वचनाय तेदा तें घडीत कालन करता तुका तें घडीत कालन करता तुका जिणेक अर्थ दिता तुज्या जिणेक अर्थ दिता ताच्या बदलाक तुवें तें घडीत घडल्या त्या क्षणा तुवें कूल एक्शन काणयलें जाल्यार हांव काम सोडटा आनी ताका त्या कंपनीक येता म्हळ्यार तुका खालें हाडटा तें तुज्या जिणेक अर्थ हाडिना तुज्या जिणेक अर्थ हाडिचें जाल्यार तुवें निदान स्वस्तिकाय करचें म्हणून मुणयांच्या ग्रंथांत 14:20-29 श्लोक सांगता स्वस्तिकाय तुज्या जिणेक अर्थ हाडटा स्वस्तिकाय तुज्या जिणेक अर्थ हाडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया स्वस्तिकाय ही स्वस्तिकाय आमकां जायचें म्हणटा जेतू ही स्वस्तिकाय आमकां सायबिनीक आसली तिच्या जिणेंत आमी पळयता ही स्वस्तिकाय तिच्या आसली सांतां भक्तांक तांची स्वस्तिकाय ही स्वस्तिकाय आयली तांच्या दुस्माना मुखार तांकां जर्बांदान मारताना माटीर मरताना ही स्वस्तिकाय तांणी दाखयली सांत पेद्रून ताका गुमटी तकल करून पांयवर करून जिशू कुर्सार मारताना ही स्वस्तिकाय दाखयली स्वस्तिकाय ताणें दाखयली ही स्वस्तिकाय तुका व्हरतें अंडरस्टँडींग हाडटा म्हणून मुणयाच्या ग्रंथान थकलां स्वस्तिकाय मिस्टेक काडटा स्वस्तिकाय तुजे कले मिस्टेक जाले मिस्टेक काडटा तुजे स्वस्तिकाय खणयता तूं मिस्टेक करूंक सोडिना चूक करूंक सोडिना चूक काडटा तुजे वयली चूक काडटा क्वीक डिसिजन करिनाका क्वीक डिसिजन तक्षण एक निर्धार कोणें काल सांगलें निर्धार काणयलो ही कंपनी नाका त्या कंपनीक येता निर्धार काणूंक जालो एका खिणान तुवें निर्धार करून खणयलोय तुजें सगळें भविश्य पाड करून आळ करून खणयलें वय की न्ही तुजें भविश्य येणें तांव तेणें आळ करून खणयलें तुवें तुजें भविश्यांत तें हाळ जालें तुज्या भविश्या संपूर्ण पाड जावन गेलें तुज्या स्वपान
करपालें करपालें सोपान आनी तुजी वाट सुकली तुवें हे चिमकारीची वाट चुकली जिणी तितली अर्था बरी जावना वाट अर्थ चुकलो तुज्या जिणेचो देखून एका खिणान तूं निर्धार घेनाका तूं मागीर सुरसुरतालोय आतां एका तक्षणाचे कोणाचें आयकलें या कोणें तुका सांगलें तुवें निर्धार कर कण येयलो इतें मागीर तूं सुरसुरताय सुरसुरताय रिग्रेट्स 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 ऑल द फॅक्ट्स नासतना सगळे विशय कळले फॅक्ट्स हे फॅक्ट्स तुका मेळचे हें कशें तयार जालें आनी कितें अशें म्हळें तो तो थो थो गी शिकलो असो गी ह्या कामार आसा गी घरची अशी गी मांय तशी गी भयण अशें गी कोणें घालून सांगलें ते फॅक्ट्स पुरा तुवें खण खाणें नासतना एकत्रपटी निर्धार करून काडलो सोमांगी मोगाच्यान देखून तुवें म्हणटा म्हणजे स्वस्तिकाय जिणेक अर्थ हाडटा स्वस्तिकाय खाण येयल्यार तुज्या जीत अर्थ करता जिणी नंदन करता जिणेक सोबाय हाडटा जिणेक मुखार व्हरता जिणेक तूं जैत हाडटा जिणी समृद्धी करता जिणीचें सोपान जारी करता स्वस्तिकाय स्वस्तिकाय देखून निदान वचाचें आमी स्वस्तिकाय म्हळ्यार निदान करचें डिसिजन कोणाक उलोवंक निदान करचें आयकूंक प्रदान करचें देखून ताका म्हणचें स्लो डावन स्लो डावन मेक्स ए कॅरफूल डिसिजन स्लो डावन केल्यार आमी आमकां पुरा विशय कळटात पुरा फॅक्ट्स फॅक्ट्स आसले पुरा कळटात निर्धार करून खण येताय आनी त्या डिसिजना वरवीं तुजें जिवान नंदन जाता देखून थोडे फटी आमकां भोगता राग थोडे फटी भोगता आमकां हर्ट थोडे फटी आमकां डिप्रेशन भोगता हें जिनियसो एक पांटो आनी तशें जाताना तुवें निदान करचें तुका राग आयल्या वेळार निदान हर्ट फिलींग दुखल्या वेळार कोणें दुखयलें निदान तुका डिप्रेशन आयल्या वेळार निदान करशी जाल्यार स्लो डावन केल्यार तुका मणयाच्या ग्रंथान अध्याय 14:29 वर प्रोवर्ब्स स्वस्तिकाय तुज्या जिणेक अर्थ आबरीत करता तुज्या जिणेक नवो अर्थ हाडटा तुज्या जिणेक एक नवो उजवाड हाडटा तुज्या निवे जिणेक संतोश समाधान सुख आशिल्लें पुरो हाडटा देखून तुज्या जिणेक संतोश जायचे जाल्यार तुवें स्लो डावन करचें स्लो निदान करचें त्या जाळ्यार सुरसुरेनांत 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 रिग्रेट्स नात सगळी फॅक्ट्स मेळटाना तुजें जिवन प्रदान जाता देखून स्लो डावन मेक्स ए कॅरफूल डिसिजन हें उडास दवरया आमची जिणी नंदन कर खणया आमेन प्रेज द लॉर्ड